भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकान 22:26 वळी 19 अशें आमकां उतार म्हणटा. सिराक चॅप्टर 24:19. सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जाणकलां अशें म्हणटा की म्हाका आश येता ती तुमी म्हजे सरशीन येया. म्हाका आश येता ती हे सकाळीच्या वेळा उतार म्हणटा म्हाका आश येतात ती म्हजे सरशीन येया. परतून किर्तनांत आमकां 22:21 वोळ आमकां 2 अशें म्हणटा की तुजे काळसाची अत्रेक सोम्या कळीत आसा. तुजे भितर कितें सगळें तें सोम्या कळीत आसा. त्या खातीर तुजे काळसाचे अत्रेक तो भागोवंक आश येता. परतून हांगा म्हणटा की सिराकाचें पुस्तक 22:26-19 सिराक चॅप्टर 24:19 म्हाका आश येता ती म्हजे सरशीन येया आनी म्हज्या फळांनी दादोशी जाया. 20 म्हणटा की म्हजो उगडास मोवा प्रास गोड आनी म्हाका जोडून घेवचें म्हणल्यार मोवाच्या फाळये प्रास स्वादीक. आनी 21 अशें म्हणटा की म्हाका खातेल्याक आजुनी भूक लागतली. म्हाका पियेतल्याक आजुनी ताण लागतली. जो म्हजें आयकता तो लचेक सांपडचो ना. जो म्हजी सेवा करता तो केदीस पातकाक सांपडचो ना. बापूबाईचे उतार हांवें वाचले. परतून वाचता सगळें म्हज्या फाटल्यान म्हणा. देवाचें उतार सगळीं म्हज्या फाटल्यान उसार आनी म्हणा म्हाका आश येता ते म्हाका आश येता ते म्हाका आश येता ते म्हाका आश येता ते तुमी म्हजे सरशीन येया. तुम्ही म्हजे सरशीन येया. तुमी म्हजे सरशीन येया तुम्ही म्हजे सरशीन आनी येया. म्हज्या फळांनी दादोशी जाया. आनी म्हज्या फळांनी दादोशी आनी जाया. म्हज्या फळांनी दादोशी जाया. आनी म्हज्या फळांनी दादोशी जाया. म्हजो उगडास मोवा प्रास गोड म्हजो उगडास मोवा प्रास गोड. आनी म्हाका जोडून घेवचें म्हणल्यार आनी म्हाका जोडून घेवचें आनी म्हाका जोडून घेवचें म्हणल्यार आनी म्हाका जोडून घेवचें मोवाच्या फाळये प्रास स्वादीक. मोवाच्या फाळये प्रास स्वादीक. म्हाका खातेल्याक आजुनी भूक
भूक लागतली, म्हाका खातल्यांक अजुनी भूक म्हाका लागतली, पियेतल्यांक अजुनी तान लागतली. म्हाका पियेतल्यांक अजुनी ताण लागतली. जो मुझे ऐकता, जो म्हजे आयकता, जो मुझे ऐकता, जो म्हजे आयकता, तो लजेक सांपडचो ना. तो लजेक सांपडचो ना. जो मुझे ऐकता, जो म्हजे आयकता, देवाचे उतर सकाळच्या वेळा म्हणटा, जो मुझे ऐकता, जो म्हजे आयकता, जो मुझे ऐकता, जो म्हजे तो आयकता, लजेक सांपडचो ना. तो लजेक तो लजेक सांपडचो ना. सांपडचो ना. तो लजेक सांपडचो ना. तो लजेक सांपडचो अर्गा ना. तुका सुमिया जेजू, अर्गा तुका सुमिया पदवी जेजू, तुका सुमिया जेजू, पदवी तुका सुमिया जेजू. सुमिया तुझे जेजू, उतार म्हणटा, तुझे उतर म्हणटा, कोण मुझे ऐकता, कोण म्हजे आयकता, कोण मुझे ऐकता, कोण म्हजे तो आयकता, लजेक पडचो ना. तो लजेक तो पडचो ना. लजेक पडचो ना. तो लजेक पडचो ना. सुमिया जेजू, सुमिया जेजू, सुमिया जेजू. सुमिया जेजू, तुझ्या उतराचेर तुझ्या उतराचेर आज हांव पातयणी दवरता, आज हांव पातयणी दवरता, आज हांव पातयणी दवरता. आज हांव पातयणी सो दवरता, तुका सत म्हणता, जो तुका सत म्हणटा, सो तुका सत म्हणता, जो तुका सत म्हणटा, तो लजे पडचो ना म्हळाय. तो लजेक पडचो ना म्हणटा. रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 म्हज्या फाटल्यान म्हणा, पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ताका ना. सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणतलो कोणूच लजेक पडचो ना. परतून परतून एक वळी हांव तुमच्या म्हाका उसारते आसा. कित्याक म्हळ्यार टेस्ट म्हणे आयकले टेस्ट म्हणे परमानोरू एक भाव म्हणा लागलो की ब्रदर हांव पारगांवांत काम करनासलो, पारगांवांत वावर करनासलो आनी आमकां घर नासलें, एक ल्हानशें नळाचें घर आसलें. आमी निर्धार केलें कितें म्हळ्यार हें घर बांदिचें म्हणून. आनी आमच्या भोंवतणी इल्लें आमकां सारकें पडनात. आमच्या शेजारांनी कितें ना कितें तांणी म्हणचें, आमी वयर येतना तांणी कितें म्हणचें, जायते मनस्ताप आसलो. आनी तसले संदर्भार हांव आनी सगळे आमचे कुटुंब हर एक दिसा मागणें आयकता. सांजेच्या सद्दां म्हजी भुरगीं हांव पारगांवांत आसतार म्हजी बायल, म्हजी दोगां जाणां भुरगीं कंटिन्यू आमरी जावंक देवाचे उतार वाचतात, देवाचे उतार. आनी आमी घर बांदूंक ट्राय केलें, घर बांदूंक ट्राय केलें. घर अर्दें येता आसतना म्हजें काम गेलें. कितें सिट्युएशन जालें, हे व्हडले प्रॉब्लम्स जाले, म्हजें काम उसळून गेलें. आनी हांव इंडियांत घरा येवन बसलो. घर अर्द्याक रावलां आनी सगळ्यांनी हांसोंक लागली. हां पळय व्हडलें घर बांदूंक सुरू केलें, खंय आसा खंय आसा, पळय तेजें काम गेलें, तो इंडियांत येवन बसलो. आतां काले करता, आतां कितें करता, सगळ्यांनी आमकां तमाशे करूंक सुरू केले. हर एकल्याचे केण्णेक आमी पात्र जाले. हांव म्हाका तकले उखलूंक चलोवंक जायनातलें. हर एक दीस तुमचे मागणे तांतू एक दीस मातशी चिंता पयले लजेन कितें जिवंक जाय वचून हांव जीव घात करता म्हणून एक आत्मा म्हाका पुश करतलो, एक आत्मा घडये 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 म्हाका फोर्स करतलो. आनी त्याच दीस दनपर आराधनांत येवकरीस आराधना हांव मागणेका नासता आसतना ते म्हळें की हे भाव त्या हाताक एका मर्द्याक रावला, जीव काणकी चिंतून आसाय, आज जे तुका स्पर्श करते आसा मात्र न्ही, देव तुका अनेक वाट दाखयता आसा, अनेक वाट दाखयता आसा, तूं भिया नाका. सडनली म्हज्या दोळ्यांत दुकां भायर सरली आनी सुम्या म्हळें, सुम्या तूं विस्वासी, ही मेसेज म्हाकाच जावन आसा, हांव मानून घेता. मोगाच्या न्हू जिवितांत सलवणी आसा, अर्द्याक आमचें काम रावता, मुखार वचूंक थोड्या फावटी अवकाश मेळना, संदर्भ मेळना. देवसा सातूर तूं जिवितांत कशें फसयचें म्हणटा कळीत आसा आनी ताणें नाडचें आत्मिकांक चड जावन आसा. जेन्ना तूं मागण्यांत आसाय, देव विरंत आसाय, देवा तूं हंदवान आसाय, तेन्ना ताची चड तेन्ते सवां तुजे भितर येवंक शकता. कित्याक 40 दीस जेजून उपास जावंक न्ही, पवित्र आत्मो आरण्यांत जेजूक उपास करून घेवंक गेलो. उपास जाता आसतना मुक्तांत आसतनाच नाडटालो, ताळटालो, देवसा कुतांत्र येवन जेजूक ताणें परतून नाडूंक ट्राय केलें. जाल्यार जेजू आत्म्यान बरो नासलो. म्हज्या मोगाचें आज आमी आत्म्यान बरोवंक जाय. हो भाव म्हणा लागलो गे त्या आराधनांत हांवें सुमेलें, म्हाका कृपा दी सुम्या, म्हाका कळीत ना, म्हाका जायते दोसपर जालो,
आणि दुसऱ्या दीस गेलो सकाळी कुमसा जालो सुटायन तो ह्या सकाळी म्हणा लागलो की फादर हांव सोलवाला आनी कश्टालो आज कश्टाक वळख जावन आसा लोक म्हाका खेळटा हांवें सुसायड करचें म्हूण चिंतलां आनी ही म्हज्या पाताक जावन आसा आनी सगळो उक्त्यान तो कुमसा जालो भक्तीपणाचो मनीस मागण्याचो मनीस बायबलाची कितली उतरां ताका येतात एकदम तालेंतवंत मनीस जावन आसा तो म्हज्या मोगाच्यानो दीस 1 2 3 दीस 5 जावन गेले 5 जाता आसतना ताचो बायलेचो भाव पारगांवांत आसा ताणें सडनली फोन कर म्हणलें तुका पयशांची गरज आसा की कितें म्हणचें म्हूण कळोंक ना वय आमचें घरचें काम अर्द्याक रावलां तो म्हणालो म्हजे कडेन इल्ले पयशे आसा इन्वेस्टमेंटाक दवरले ते तुज्या घराक यूज कर मागीर तुका पारगांव काम लागून परत्यान तूं म्हजे पयशे फारीक कर आनी हो व्यक्ती म्हणटा की विदीन 4 म्हयने भितर रावून बरें म्हजें घर बांदलें बरें कर आमकां घराक कितलें एस्टिमेट दिल्लें ताच्यान की 20 लाख उण्यान आमचें घर जालें कितले घराक एस्टिमेट दिले तेजे उण्यान आमचें घर जालें भोव अपुरबायन सोबीत घर आमचें अपुरबायचें घर जालें सगळ्यांक शॉक इतल्या बरें घर कशें जालें घर वकाल जालें घर वकाल जाल्ल्या दुसऱ्याच दिसा म्हाका परतून पारगांवाची विजा आयली हांव म्हज्या वावराक परतून गेलो ब्रदर हांव खाली ह्या पेरमानूरू 3 दीस रितीरे खातीर म्हूण आयला कित्याक म्हळ्यार देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापाक अर्घा दिवच्या खातीर लजेन म्हजी तकली त्या सुम्यान सकयल घालूंक दिवना काम अर्द्या घराचेर रावलें जावं फ्रो लोकांनी निंदा केली जावं फ्रो लोकांनी सगळ्यांनी म्हळें जावं फ्रो म्हज्या मोगाच्यान हर एकल्या जिवितांत सोलवणी आसा हर एकल्या जिवितांत निंदा कोण ना कोण करते आसा हर एकल्या जिवितांत सकयल घालूंक कोण ना कोण पळोवन आसा एक तुजें अंतस्करण परतून म्हणटा तुजें अंतस्करण संवसारांत न्ही सोम्यातें आसूं तुजें अंतस्करण सोम्यातें आसा कोणी तुका सोलवंक ट्राय करूं दी कोणी तुका सकयल पडून ट्राय देव तूं आसल्या परिस्थितीर तुका घेवन वचना जावं फुरो 20 वर्सां पयलीं तुवें 20 रुपया आसा आतां 20 रुपया दवरतो तुजो देव न्हय तो नेवर जर परमोन्नत देवाच्या सावळेंत तूं रावताय ताच्या सावळेंत तूं वस्ती करताय ताची तूं होंदवान रावताय हे पवित्रपणान जिवीत जियेताय तो देवच तुजी वाट उगताय कितल्योय टेस्टमनी हांव आयकता आसा कितले भावनेन म्हणलें आनीक भाव म्हाका म्हणटालो की त्याच रितीन ब्रदर हांवें सुमार 32 वर्सां हांव सोरो पियेलो 32 वर्सां हांव म्हज्या रगतान पुरा सोरत सोरो कितें की एक दीस तुमी दिल्ले उतार बायबलाचे परतून म्हणटा बायबलाचे उतार म्हाका बदलूंक लागले प्रकाशान कितलेय बडबडून कांय जायना देवाचे उतार भितर रिगले वयस जाल्यार ते बदलिता त्या खातीर हर एक सकाळी देवाचे उतार दिवचे देवाचे उतार बदलिता देवाचे उतार परिवर्तन करता देवाचे तर नवें जिवीत हाडिता आनी हो भाव म्हणालो बेत्यापणाद्वारे म्हज्या पाठीर शिरे वयर शीर चडली न्हिदोंक जायनातलें उजव्याक गुवोंक जायनातलें दाव्याक गुवोंक जायनातलें मात्र न्ही वेरिकोपेन आनीक वेरिकोची शीर म्हज्या पांयांत वण्ण धरताली सूज आसली त्या शिरेंत ब्रदर एक उतार म्हजे भितर गेले ते जावन आसा आज तूं म्हजें तें जे तें वयसलां आज तूं म्हजें तें राव तें वयसलां हांव सगळें तुवें जिवितान करूंक शकता हांवें चिंतलें इतलीं वर्सां पिवन म्हज्या रगतान सगळें सोरोच आसा कित्याक हे कश्ट हांवें उखलेचे म्हजे कश्ट चिंचून ते कालवारचे उखलना न्हय गी हांवें कित्याक परतून त्या कश्टाक सांपडाचे त्या दीस हांवें निश्चय केलो की हांव सोरो सोडटा तो म्हणालो 2 वर्सां पयलीं करेजमांत कंप्लिटली सोरो सोडलो ब्रदर आज म्हणशी हांव सोरो पियाना हे पवित्रपणान जिवीत जियेलो पोट्टा डिवायन रिट्रीट सेंटराक गेलो आनी म्हज्या जिवितान सुम्याक हांवें चड आनी चड अनुभव करूंक सुरू केलें सदांच देवाचे उतार वाचूंक सुरू केलें देवाचे उतार गोड रुचीक मोवा भशेन त्या खातीर कितरांत 22:30-4 वोळ 8 म्हणटा साम 34 वर्स 8 अशें म्हणटा की साका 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 आनी फळ्या तुमी पळोवंक जाय फळे जाल्यार साकाची साकान फळेचे म्हज्या मोगाचे न्हू सर्वेस्पर कितलो स्वादिश्ट जावन आसा
सर्वेस्पर कितलो मोगाळ जावन आसा, गोड रुचीक मोवावरी ताची उतरां जावन आसा. देवाक आमचे तोंड कांयच नाका. परतून म्हणटा देवाक कितली वर्सां तुजी कॅरिस्मेटीक तें नाका. देवाक तुजी कितल्या वरांची मागणी तेही गरज ना जावं फुरो. देवाक जाय एक नितळ काळीज, एक ताचे ते वनवन जिवीची जिवी देवाक तितलेच जाय. ह्या भावान सोरोस सोडलो, देवाच्या उतरांचेर बळवंत जावन रावलो. तो म्हणटा की ट्रिटमेंट करनासतना 1.5 म्हयने भितर शिरे वयर शीर चडली, ती नॉर्मलाक येयली. व्हेरिकोचेर म्हजे शीर डॉक्टर ऑपरेशन करचें म्हणलें, ते स्टॉप जालें. परतून म्हज्या वावरांत हांव परतून आसा. मात्र न्ही हांव संतोसतां म्हज्या सोम्याथंय, म्हज्या मोगाचें. आज एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी परतून आमी शिकोवणेक वेता आसतना एक घडी मागया म्हणून हांवें तुमचो मोग केलो. जेजून आमचो मोग केला, आमी पेलांचो मोग करूंक जाय. न्हय की म्हज्या मोगाचें आमचेर कोणें वायट केला, कोणें अन्याय केला, कोणें फसयला, कोणें आज आमकां सकयल घालून चिंतला, ताचे नदर लावन तूं जिवीत पिडार करचें नाका, ताचे ते वनवन रावं नाका. आज सोम्याचेर तुजी नदर लाय, कित्याक तो जेजू तुज्या सांगाता सावला. जीव समर्पिलो, हर एक कोणी तुमचो पेलो, मोगाच्या दिता हावलो. हांवें तुमचो मोग केलो. सोम्या कोसार काढून आम्हा सर्वांचो तुवें मोग केलाय. सोम्या त्या कोसार आमचे सगळे वण्यापण तुवें तुजेर घेतलाय. दैवी कागद तुवें आमच्या जिवितांत वतयलाय. तुज्या रक्तांत तुवें आमकां निताळ केलाय. मोग करूंक एकामेकाचो, एकामेकाचो. सोम्या जेजू नासरताच्या नांवान ह्या सकाळच्या हुकम घालता वेळा अंतराच्या काळोखाच्या अंतराच्या पदवेत दुस्मानकाच्या पदवेत वायटाच्या सत्तेत आमकां सुटका प्राप्त जावं दी. जेजू नासरताच्या नांवान आमकां सडवण प्राप्त जावं दी. ह्या वेळा सोम्या वय सोम्या आयचे उतार आमकां सकाळी वेळा अशें म्हणटकीर मातये प्रमाणे शिकवार्ता 22:5 वर्स 3:3 ताव 8:8 म्हणशे एकडे वाचचे आमी. अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां, अशें सांगलें तुमी आयकलां. तुज्या पेलाचो मोग कर, तुज्या पेलांचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेष आनी कर. तुज्या दुस्मनाचो द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता, आनी हांव तुमकां जेजू म्हणटा आतां हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमचे मोगाची असल्यार तांचो मोग करूंक शकता. आमकां कोणें वायट केलां तांचो मोग करूंक बारीक कश्ट पडटा. कित्याक एक तूं आमी अन्याय करूंक ना, एक तूं आमी तांकां बरें केलां, आमच्या भशेन जेवंक दिलां, बरे वाटे वचून तांकां अदीक एक अवकाश करून दिला. त्याच मनशान घात करता आसतना सिंपल वळी म्हणटा, त्याच मनशान घात करता आसतना तुका बरें लागता गे. जावं तुजे सासू मायक तुवें बरेंकन पळयलें, तुज्या मायक बरेंकन पळयलें. जावं तुजें काम सोडलें, तुवें मायेची सेवा केली. आतां निमाणे घडये सासू माय मरण पावली. आतां सगळे म्हणटा पयलें म्हणलें तुका एकलाकच वांटो म्हणलें. आतां सगळे वांट्याक रावता आसतना तुमकां बरें लागता गे. कितें दुस्मान काय उपसाता, राग उपसाता, झगडी सुरू जाता. म्हज्या मोगाचें न्हू, हे संवसारांत अशें नियम संवसार. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, दावीद गोलियाताक जिवीशी मार परचेक इस्रायला जैत घेवन येता आसतना सगळ्यांनी म्हणलें की एक उतार हे जावन आसा. 1 सामुएल चॅप्टर 18 वर्स 7 एकडे वाच्या 18 अविश्वासात त्या स्त्रियांनी नासून अशें गायन केलें. साऊलान जिवीशी मारल्यांत आपल्या 1000 दाविदान आपल्या 10,000 जिवीशी मारले. साऊलान जिवीशी मारले ते सगळे झुजान 1000. बट
दाविदान एकच झुजान 10,000 जिवीश मारले. तेन्ना सावला भितर मोसोर उपसालो. सावला भितर असो मोसोर उपसालो की साऊल चिंतालो की दाविदान आनी वयर येवंक नसो. दाविदा कितें ना कितें करचें, दाविदाक कशें ना कशें सकयल घालचें. आनी ते भितर मोसरी आत्मो काम करूंक सुरू जालो. मोसराचो आत्मो देवाच्या आत्म्याच्या विरुद्ध जावन आसा. देवाचो आत्मो तुका शिकयता. मोसरी आत्मो म्हज्या मोगाचेर तुका सकयल घालता. आनी सावलाच्या त्या पावंड्यात जावन मोसरी आत्म्यान सावलाक सकयल घाले. आनी साऊल दाविदाक त्या दळा जिवीशी मारचे म्हणून राखून रावलो. म्हज्या मोगाचेर जेन्ना गिटार वाजून जेन्ना सावलाचेर खोटो आत्मो आयिल्ल्या वेळा ते मोतीक समाधान मेळाशें गिटार वाजयता आसतना एक दीस भाले उडोवन दाविदाक जिवीशी मारूंक साऊल राखून रावलो. कितकाय पुटी सावलान दाविदाक जिवीशी मारीचे म्हूण चिंतले. कित्याक दाविदा कितें अन्याय केल्ले? दाविदान बरें केलें. कित्याक म्हणल्यार गोलियता जिवीशी मारून इस्रायल परचे जैसून दिले. सावलाचें काम दाविदान केलें. जेन्ना गोलियता जिवीशी मारल्या त्याच दीस जावन साऊल दाविदाचेर मोसरी जालो. मोगाचेर मरेकार फाताक जावन आसा. आनी आमकां सकयल घालचे एक फाताक जावन आसा मोसोर. तसो मोसोर आसलो लुसिफेरा लागीं. कित्याक हांवें त्या जाग्यार बसूंक नसो, हांवें त्या पावंड्यार बसूंक नसो. आनी लुसिफर सकला पडलो, सावली सकला पडलो. म्हज्या मोगाचेर जाल्यार अवकाश मेळ्ळो सावला जिवीशी मारूंक दाविदा लागीं. जाल्यार दावीद तेन्ना बऱ्या सुवातेर आसलो. दाविदाचे सगळे सैनीक म्हणटा ती आतां साऊल ह्या सुवातेर आसा. सावलाक तुवें जिवीशी मारले. दावीद आतां राय तुवें जिवीशी मारयेत. तेन्ना दावीद म्हणटा की ना, देव एक एनॉयटेड. पयलीं ताका देवान मागला. सामुएला तरी सावला मागणी मेळ्ळा. मागीर ते जिवीत मोसरो आत्मो काम केला जांफ्रो तो मागलेलो जावन आसा. हांव योग्य न्ही ताका जिवीशी मारून. दाविदाची गणिता चिंतना पळया. म्हज्या मोगाचेर दाविदान कांय चूक करुना. परतून म्हणटा दाविदान कांय चूक करुना, दाविदान अन्याय करुना, दाविदान वायट करुना. जाल्यार सिंपल कारणा खातीर म्हज्या दाविदाक लोकांनी वयर दवरले म्हणून, परतून म्हणटा लोकांनी वयर दवरले म्हणून साऊल मोसरी जालो. आनी त्याच मोसरान लास्ट मरण पावलो. मोगाचेर जिवितान आज तुज्या कुटुंबांतली, तुज्या संघ संस्थेन जांफ्रो तुज्या भितरलो कोणी एकलो वयर येता आसतना सहज जावन मोसोर भितर रिगता. त्या मोसराक इडे दिनाका. सावलाक इडे दिले. सावलाचे सगळे जिवीतच नाश जावंक सुरू जाले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज देवान आमकां विंचून काडला. एक मोसराद्वारे कितले जिवीत आमचे पाड जाता आसा. एक मोसराद्वारे बरे फ्रेंडशीप आमची पाड जाता आसा. एक मोसराद्वारे म्हज्या मोगाचेर कितले लोक जिवीत पाड जाता आसा. त्या खातीर पळय देवाचे उतार आमकां म्हणटा की भोव अपुर्बायन मान्यच्या पुस्तकांत 25:21 पळया. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 21 इकडे वाचया आमी. तुजो दुश्मन भुकेता जाल्यार ताका खावंक दी. ह्या 40 दिसांनी एक मॅट आमी काडूंक जाय. कोणी तुजो इश्ट सोलवाला म्हणून सोडनाका. ताका सोडनाका. सोलवाला तो कितेंय कारणान सोलवाला. जांफ्रो तुजें नांव तेणें पाड केलां. जांफ्रो तुजें तेणें बरें पळोवंक ना. जांफ्रो तुजे लायफा वयर येवंक ताणें तुका अवकाश करून दिवंक ना. आज तेची भितर सोलवणी आयला. व्हडना ते सांगाता राव. ते आदार दे. सांग भिया नाका. पळया देव आसा. कितें ना कितें करतलो म्हण हे उत्तेजन दी. तांकां जाय हिला हेल्प कर, आदार दी. न्हय गे त्या दीस तुवें केल्लें आज तूं भोगते म्हणनाका. अशें आमचो दीस केदाळा कशें आमकां कोणाक कळीत ना. त्या दीस हांव सकयल आसल्या वेळार, हांव पडल्ल्या वेळार बरें हांसलें. तेन्ना बरी विसा बरे पयशे तुवें आसले. आज तुजी गत पळय. देवान म्हाका सोण घालूं ना, देवान म्हाका वयर उबारला म्हणनाका. तशें म्हणनाका. कित्याक म्हणल्यार आमी केदाळारी
कोणा केंच्यात असली जावंक नसो, आमच्या भितर देवसराक इडे दिवंक नसो. आज तुजो भाव, तुजी बहीण, तुजी कुटुंबादारां आज सकयल पडला, तांकां सांग ओडना कितेंय जालें देव तुजे सांगात आसा. फाटले तो पडल्ल्या घडये जावं तो केंडली घडी उस्तून ताच्या काळजाक घाय करिनाका. ताच्या बदला ताच्या काळजाचो घाय पेकोवंक सुरू कर. ओडना सगळ्या जिवितांत पडटा, भियानाका. देव आसा, माग्या, हांव तुका हेल्प करता, हांव तुका आदार दिता. परतून एक पुटी हाताक धन ताका वयर घाल. तितलेच देवाक मानवा आता ती एक वर्ती करणी. तुज्याले दिवंक ना जाल्यार म्हणना एक बुजवणेची उतरां उलय. तुज्याले दिवंक ना जाल्यार म्हणना एक समजणेची, जाणवायची, बुजवणेची, ते गाय फेकोवची तशी उतरां उलय. ताच्या बदलाक गाय घालच्यात असली उतरां उलय नाका. एक आमचे दोळे आमी धांपया, हात आमच्या काळजात दवरया. आज दुस्मानाचो आमी मोग करूंक जेजू आमकां आपयता. कश्ट आमच्या जिवितांत जाता, बगसूंक आमकां जायना. आमी एकच भशेन खावन एकच जाग्यार आसली, एकच आंगणान खेळची आमी ल्हान आसतना. आतां 4 सायडीर 4 जाणां जाला जावं फो. आज एक सायड एक परतून एक आंगणांत येवंक आमकां कश्ट मारते आसा. परतून एक बशेंत येवंक आमकां कश्ट मारते आसा. एक बशेंत खेळ्ळी, एक आंगणान खेळ्ळी ल्हान आसतना. आतां 4 जाग्यार 4 सुवातेर आमी तोंड पळयन आसतना वंकडी तोंडाकन आसा जावं फुरो. परतून त्या आंगणांत येवंक, परतून त्या एक बशेंत रावूंक, एक बशेन जेवंक आज आमच्यान जाता गी जाता. लोक 137 हे देवाक असाध्य म्हणलें कितें सुना. देवाक असाध्य म्हणलें कितें सुना. आज नाजरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमच्या भितर आसलो मोसोर, राग, मनभेद, थंड, विराराय, बगसणे आज जेजू आमकां दिता आसा. बगसूंक एक निर्मळ काळीज म्हज्या मोगाळा जेजू. या सकाळीच्या वेळा हांव मागता तुझी दैवी सगळं आमच्या वळण द्या वळा. आज करपा आमी मागता हांव सोम्या, करपा आमी मागता हांव सोम्या. आमचेले जायना असाध्य, असाध्य साध्य करून दाखोवचो जेजू तूं जावन आसा. तुज्या रक्तान, तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां निताळ कर्या वळा. आज निर्मळ काळीज आमकां रसो दे. एक नवो तेर आत्मो आज आमच्या भितर घाल. जेजू नासरताच्या नांवान, सर्वंतर जेजूच्या नांवान, ताच्या अमोलीक रक्तान देवसरा काळोखाक अंतराच्या पदेक अधिकार ना, अधिकार ना, अधिकार ना. एक निर्मळ काळीज म्हजो जेजू आज म्हाका रसो दिता. परतून ल्हान आसतना आमी एक आंगणांत आसल्या, परतून आज त्याच आंगणात उबे रावची पदवी सगळं जेजू आमकां दिवं द्यायचे दिसा. जेजू आज एक कुटुंब, एक मनाची, एक काळजाची आज आमकां कसम्या. देवसराक अधिकार ना, देवसराक अधिकार ना, देवसराक अधिकार ना, देवसराक अधिकार ना. जेजूचे रगत आमचेर, जेजूचे रगत आमचेर वाळून दी. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. देवसराक आज इडे दिनाका. ते सुम्याक अवकाश तुझ्या काळजांत येवंक दी. तुझें जिवीतच उदरगत्यान पावता. तुझें जिवीतच नंदन जाल्लेचें जाता. तुझें जिवीतच संपूर्ण तो जेजू बदलिता. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज होमवर्क जावन आसा. घरा तुमी फ्री आसल्या वेळार वाची जय कीर्तन 80 आनी 6 वळ 1 तावन 10 साम 86 वर्स 1 to 10 बरयकन घरा वाचा. आज ज्ञान आश्रम दुसऱ्या दिसाचे कन्वेन्शन जावन आसा. सेंट आर्नोल्ड स्कूल ग्राउंड. परत म्हणटा सेंट आर्नोल्ड स्कूल ग्राउंड. सांजेर 5 सावन 9:30 विशेष पेकोणीचे सुटकेचे आराधन, मागणे, शिकोण आनी मिसेचे बलिदान. या व्हडा संख्यान हांव आनी एंटायर टीम फादर इवन गोम्स तशेंच फादर अरविंद एसवेडी इतले आमी आसतले. या व्हडा संख्यान आनी समयाची सकत अनुभव करा. आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट ताबोर आश्रमात आयस आयतारा सांजे तावन 4 वरां तावन बुधवारा दनपरा 2 वरां पर्यंत म्हणल्यार 16 तारखेतावन 19 तारीख पर्यंत ह्या आयतारातावन बुधवार पर्यंत भायर गोवा आनी काय आसा येवंक आसा. येया. प्राचीत काळची विशेष रिट्रीट फादर मॅथ्यू लेवेंगल, फादर टिबीन आनी इतर आसा. हांव एंटायर टीम
फादर मॅक्सिम इतर यासक त्या सोदर असतले येया सुटका आम्ही जोड घेऊया समेची काकूत आणि कृपा आम्ही अनुभव करूया तसेच अवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च अमरनाथ अवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च अमरनाथ एक दिसाची करेजमाची ओपन आउटरीच जावन आसा मार्च 16 तारखे म्हळ्यार ह्याच आयतारा सकाळी 10 वरां हांव 4:30 वरां हांव फादर आमच्या एंटायर टीम फादर मॅक्सिम इतर यासक त्या सुद्धा असतले अर्घा वाकाणी मिसेचे बलिदान पवित्र सगळं विशेष आराधन तुमच्या गरजा खातीर आम्ही मागतले आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट परतून म्हणटा आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट त्या सुवातेर 19 आणि 20 मार्चच्या बुधवारा सांजे ब्रेस्तारा सांजे 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन आणि सुटकेचे मागणे ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिश येया बोरेविली कांदिवली मल्लाड त्या स्वतः गोरेगाव त्या सगळे पण येया व्हड संख्या तुमच्या इष्टांक फ्रेंड्साक घेवन या इंग्लिश यांना तांकां सांगा इंग्लिशान ट्रान्सलेट आसा देवाच्या उतरांत आमी बळवून जावया म्हज्या मोगाचें सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट 21 आणि 22 तारखेर 2 दिसाचे ओपन आउटरीच ह्या स्कूल ग्राउंडांत 21 आणि 22 तारखेर ओपन आउटरीच जावन आसा सांजे 7 ते 9:30 वरां पर्यंत गॉस्पल बँड असतले 23 तारखेर सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत तुमच्या भुरग्यांक उत्तेजन करा कॉलेज स्टुडंट उत्तेजन करा गॉस्पल बँड इंग्लिशांत असतले गॉस्पल इंग्लिशांत असतले व्हडा संख्यान तुमच्या तरणाट्या दरा हांगा लिंक आसा ते लिंक क्लिक करून तेणे आतांच जॉईन जावंक जाय म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यांक खातीर तेन्ना आमी मागोवंक सुरू करता आतां हांव ते लिंक क्लिक पयशे बरोवंक ना फ्री जावन आसा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसवानी कृपेन बरोवन दी परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकूं प्रेज द लॉर्ड जोस्लिन म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजें काजार जावन सुमार 6 वर्सां उपरांत म्हाका भुरग्यांचे देणे फावो नासलें तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत कळनासतना भाग घेवन जेजू लागीं म्हाका एक भुरग्याचे देणे मेळचे खातीर मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां काजार जावन 6 वर्सां उपरांत म्हाका एक भुरगें फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळाभरीत करतलो एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हज्या सेकंड इयर इंजिनियरींग करतना म्हाका शिकूंक कांय जायनासलें कितले शिकले रे ते म्हज्या मतींत वरनासलें आनी जें कितें हांव वाचतां तें म्हाका कांय समजनासलें त्या देखून हांव जायतो भियेलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां सदांच सकाळीं आनी सांजेर बवार्तान उसारून हांव मागतलो देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां हांव सेकंड इयर इंजिनियरिंगान बऱ्या मार्क्सान पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा प्रेज द लॉर्ड एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा सबार दिसा पयलें म्हजे 50,000 रुपीज म्हळ्यार 50,000 रुपये मिस जावन गेल्लेले आनी ते खंय गेले म्हूण म्हाका कळीत नासलें त्या वेळार जायते जाग्यार हांवें सोदलें तरी म्हाका ते पयशे मेळ्ळे ना तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना उसारून ते पयशे म्हाका पाटी मेळचे खातीर हांवें मागले देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी थोड्याच दिसांनी ते मिस जाल्ले म्हजे पयशे म्हाका पाटी मेळ्ळे देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां जर्माया चॅप्टर 1 वर्स 8 तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसां उलयता तो सर्वेस्पोर एक भयण तिच्या आवयच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक कठीण खोंकली आशिल्ली इतली चड खोंकली आशिल्ली की ताका आमी दोतोरा लागीं आपोवन व्हेलें दोतोरान ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें तरी तिची खोंकली कांयच उणें जावंक नासली आनी ताच्या उपरांत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी दनपारच्या 2:45 ते 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान म्हज्या आवयक हांवें सरेंडर करून मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें
आतां सबार तेंपातवन आसली ती कोंकणी संपूर्ण तरान नपैंच जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय, आपल्या कुसवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना.